सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व कांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका अधीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वास ह्या तुज्या भोक्ताच्या मनान ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Joy, fervor and devotion that we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz, the patron of the Archdiocese of Goa and Daman and apostle of Sri Lanka. Joseph Vaz was canonized by Pope Francis of revered memory on 14 January 2015. This is the 12th time that we have the privilege of celebrating the feast of Saint Joseph Vaz. The theme of the feast this year was through humble and caring service, Joseph Vaz witnessed to Jesus and became a channel of hope. That is what I wish for all of you as we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz. I wish and pray that all of us, disciples of Jesus, can be joyful and courageous witnesses of the values of the gospel, especially through our humble, joyful, and caring service. A grace-filled feast of Saint Joseph Vaz to all of you. Having our usual walking pilgrimage on the first Sunday of Lent. Lent for us is a very special period of prayer, penance, and we begin on the first Sunday with this walking pilgrimage, coming here to this sacred place where Saint Joseph Vaz prayed, offered Mass, and the purpose of this walking pilgrimage is to deepen our faith and to set the right spirit of penance, prayer for the entire season of Lent. I wish and pray that all of us can take an active part in this walking pilgrimage of the Archdiocese of Goa and Daman. बाबा भयणो, 9 दिसांची लांब तयारी केल्या उपरांत आज आमी परबेक पावल्या आनी परबेचें मीस आमी दनपारां 10 वरांचेर संबरमलें. जायतो लोक हाजीर जालो. एजमान बिस्प आसलो आमचो आदारी बिस्प आनी ताजे बरोबर आमचो आर्सेबिस्प आनी आनीक तेग बिस्प. ह्या 5 बिस्पांनी हे परबेक रंग हाडलो. लोकांचें हाजीरपण एकदम चड आसलें. हातूंतल्यान अदीक हो परबेचो दर्जो चडलो. म्हणजे जुजे वाजाच्या बऱ्या जिविताचो प्रचार गोंयांत जाला. हाजे वरवीं जायतो लोक जुजे वाजाक वळखूंक पावला आनी उरलेल्यांकूय ही जुजे वाजाची ओळख मेळटली हे परबे वरवीं हें आमी आस बाळगिता आनी जुजे वाजाचो आशिर्वाद तुमचेर सोमेस्तांचेर गोंया आनी गोंया भायर आसलेल्यांचेर मागता आनी आंवडेता. ही परब संबरमूंक आमकां सरकाराचो, पुलिसेचो, आमचे गोंयचे दियोसिजीचो आनी तसोच आमच्या गांवच्या लोकांचो आनी आमच्या वारादाच्या भावा भयणांचो आदार मेवलो आनी सगल्यांनी हात बोट घालून ही परब एकदम बरे भाशेन समरोवंक सगळे तरेची सोंपेपणां आनी सवलती आमकां फावो जाल्यो. आमच्या सांकवाळ्या गांवान व्हडली परब जाल्ली आसा आनी हांव सगल्या आमच्या सांकवाळच्या लोकांक हॅपी फिस्ट म्हणूंक सोदता. ब्लेसीड जोजफ वाज हो आमचो आस्कारी, आमचो सांत जावन आसा आनी आमचो गोंयचो पूत तो. ते हे फेस्ताक आमी व्हडा दबाज्यान सगलो लोक एकठांय जाता. जायतो हजारांनी लोक हांगा नविनांनी दिसांनी प्लस फेस्ता दिसांनी आयज हांगा हाजीर जाल्लो आसा आनी तेंचो भावार्थ वाडटा कित्याक ते जायते मिलाग्री जायते हे जाता आनी हांव मागता लोकां कडेन सगल्यांनी ह्या फेस्ताक वर्सान वर्सा सेलिब्रेट करचें आनी हांव सगल्यांक परबी दिता. गोंयांतूच न्हू, सांकवाळ्याच न्हू, गोंयांत प्लस आख्ख्या वर्ल्डाक तो पावल्लो आसा आनी तेजे मिलाग्र्यो तेजो लोकांचो भावार्थ वाडत आसा. सगल्यांक हांव काळजांतल्यान हॅपी फिस्ट म्हणटा. पयले सुवातेर हांव आमच्या नव्या वर्साची सगल्यांक हांव परबी दिता. तशेंच आयज 16 तारीख आमचे सांकवाळे सांत जुजे वाज हाचें फेस्त हांव सगळे आमच्या सांकवाळकार भावा भयणाक तशेंच आमच्या सगळे गोंयच्या भावा भयणाक जावं आमचे भायल्या गांवान हांव तांकांय हांव आमच्या सांजे वाजाची परबेचे फेस्त सगळ्यांक आवडयता आनी हांव सजमता आमचे सांजे वाज सगळे आमचे भाव भयणाचेर बेसांव घालतले. तशेंच आमचे बायले गांवान आसा तांकांय आयज हांव जाणा तांकांय सगलो आयज हुस्को आसा आमचे सांकवाडचें फेस्त तेवूय पळयतात आनी हांव सजमता आमचे सांजे वाज तांचेर बेसांव घालतलो म्हणून. आनी आयज हांव पळयतालो इतलो लोक हांगासर गांव गांवांतलो हांगासर लोक आयिल्लो आसा आमच्या मिसाक. आनीक आमचे बिस्मा आसले, 5 बिस्मा आसले, फादर भरपूर आसले आनी आयज मीस हांगासर जाल्लें आसा. म्हाका पळोवन खरेंच खुशालकाय दिसली कित्याक आमच्या सांकवाडच्या गांवान हें फेस्त व्हडा उमेदीन हांगासर जाता आनी हांव सजमता आमचे सगळे भावा भयणां हे आमचे सांजे वाज बेसांव घालतलो म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक जाता. देव बरें करूं.